सुसेगा दंपार पुनराराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज नोव्हेंबराची 16 तारीख। सुरवातेक खबर हांगा ऑस्ट्रेलियासून। द वॉयस 2024 ऑस्ट्रेलिया हाचो जैतिवंत रुबन डिमेलो येता त्या सुमानांत गोंयांत इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया हातूंत भाग घेवपाक पावतलो। इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया येता त्या सुमानांत नोव्हेंबराच्या 20 तारखेक ते 28 तारखेक जातलें आनी गोंयांत जल्मल्लो पूण रावता पर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हांगा रुबन डिमेलो जो हालींच द वॉयस ऑस्ट्रेलिया 2024 ह्या संगीताच्या स्पर्धांत जैतिवंत जालो ऑस्ट्रेलियाच्या पंगडा सांगाताक गोंयांत आसतलो। इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया हाच्या ह्या 55th एडिशनांत इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ इन्फॉर्मेशन आनी ब्रॉडकास्टिंग हाणें ऑस्ट्रेलिया देशाक कंट्री ऑफ फोकस म्हूण नेमूक केला। ऑस्ट्रेलियाचे स्क्रीन ऑस्ट्रेलिया आनी ऑज फिल्म ह्या पंगडा सांगाताक रुबन डिमेलो ह्या फिल्म फेस्टिवल हातूंत फिल्म बाजार आनी वेगवेगळ्या कार्यक्रमांत भाग घेतलो। दुसरी खबर, हालींच्या दिसांनी गोंयांत दुडू दिवन सरकारी सर्वीस दिवपाची हाचे आरोप वाडत आसात। हे बाबतींत गोंयच्या पुलिसांनी कांय जाणांक अटक बी केल्यात। ह्या पुराय घोटाळ्यांत करोडांनी रुपया गुंतलेलो आसा अशें आमकां खबर मेवल्या। हातूंत जायते गोंय सरकाराचे अधिकारी बी आसात तशें पुलीस सांगता। विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी आरोप केला की ह्या घोटाळ्यांत बीजेपीचे कार्यकर्ता गुंतलेले आसात। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें कळीत केलां की सरकारी अधिकारी जे ह्या घोटाळ्यांत गुंतल्यात तांकां कामावयल्यान काडून उडयतलो म्हूण, पूण विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी ह्या आश्वासनाचेर कुशाल ना आनी ज्युडिशियल कमिशन स्थापन करचें म्हूण मागणी केल्या। काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा आमकां सांगता। My question to the BJP is, of these named people, are they your karyakartas? Are they connected with you? And are you trying to defend them and ruin your image? You are supposed to be a party with a difference. And I think the difference is this. From electoral bonds, Lipoin Poisha Haupak, to this kind of a job scam, where innocent people who work hard and answer interviews, go for exams honestly, you are trying to disrupt their lives by asking money, collecting money. So I feel, it is not over. This is, first was like a trailer montage, आता actions by Sarkar. And I believe what some of our Congress members have said, there will be attempts to hush it down, there will be attempts to close it, there will be attempts to repay the money as fast as possible and hide whoever is behind the scenes. It could not happen unless there was a blessing, there was a connection, or there was a connivance with the powers in the government, right from bottom to the top, to do this kind of rackets. It was being done brazenly, and it continues to be done brazenly. There has to be, like in a beehive, a queen bee monasta. So Tesla all get attracted to that. So where is the queen bee? So we don't know. So it will all have to unravel when a one-man independent commission under the Commission of Inquiries Act, under Commission of Inquiries Act, he has power to summon. He has virtually police powers there. And it is independent by a retired High Court judge, I am Mullah. And I maintain it. Look at the bigger picture. Ani kona hate. Let them come forward before the commission. Let them inform the commission that we also paid. This is the thing, and this is not only our direct evidence, but also our other, circumstantial evidence. Kitne circumstantial, there may be WhatsApp messages, there may be voice messages, anything, or it can be emails. So, or cheat borele and dile. So, anything like this can also be evidence which can be brought in. So, the cash for job scam was basically, this word itself was coined by me when I had alleged that there was corruption or demands were made to people who had applied for some post in South Goa Collectorate. Government ignored me at that time.
But subsequently, this cash for job scam is a term that has been coined by the Goan media, and now people have started going behind bars. People who have been associated with the ruling party in the official positions, in their Yuva Morcha, in their Mahila Morcha, those who have been candidates of the BJP panel for municipal elections. Such people's names have come up. The latest person who has been arrested has been a former office bearer of the party, seen in the presence of a minister. Association with the ruling BJP for those people who are employed in this recruitment mafia in Goa cannot be denied by anybody, including by the government. So it is very clear that the BJP, which is ruling the government in Goa for the last 3 terms, has lost the right to rule. This is my final statement. They have no moral or now even a legal right to rule because their cadre are directly involved in these job schemes. And they have been exposed and arrested by the same government's police department. So there is no more justification. It is indefensible. आदलो गव्हर्नर सत्यपाल मलिक आसा हेणेन मात्र स्टेटमेंट केलो की गोंयचो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हो करप्ट जाल्लो आसा म्हणून आनी करप्शनान गुंतोवन जे जॉब्स वचून आसा हे जॉब्स विकते वयता म्हणून. सो हो जो स्टेटमेंट खणखणी स्टेटमेंट त्या टायमार केलो आनी तेन्ना सत्यपाल मलिकाक बसून तेंच्यांनी हांगांतल्यान ट्रान्सफर करून धाडलो. सो बीजेपी सरकार आयज दिसून येता की इतलो करप्ट जाला तांकां मातूय पडलेलें ना गोंयचे जनतेचे गोंयकारांचे आनी सादारण गोंयकार जो आपणाच्या भुरग्यांक शिकयता आनी तांकां भुरग्यांक शिकोवन वयर काडटा आनी ते एक अपेक्षा धरता की आमकां एक गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हणून. हांव मागता सगळ्यां कडेन परत एकदा की फुडें सरचे आनी हे कोण आसा तेंचेर तुमी कंप्लेन घालची आनी तांकां भितूर उडोवचे. खबर आतां सांकवाल हांगा भुटानी प्रोजेक्ट जो येवचो आसा ताचे बाबतींत भ्रष्टाचारान गुंतलेलो सांकवालचो पंचायत हाणें आतां ह्या प्रोजेक्टा बाबतींत मुर्मुगांव प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी तसोच चीफ टावन प्लॅनर हांचे लागीं टेक्निकल ओपिनियन मागला. पूण हें कायद्याचें ना सांगता आमकां हांगाचोच पंच तुळशीदास नायक. 13 तारखेर आमकां पेपरान आनी न्यूजान आयकुपाक मेळ्ळें की तेणी एक रिजोल्युशन घेतलां की आमी 3 जाण ओपोजिशन आशिल्ले तांकां बायपास करून की आमी हें आतां परत TCPक धाडटाक लिगल टेक्निकल ओपिनियन. आतां टेक्निकल ओपिनियन केन्ना येयल्लें 18 जानेवारी 2024 आनी परत इस्की टोपी उस्के सर म्हणटा ते भशेन हे परत आतां टायम पास करपाक भुतानीचो पोटलो परत दिवची पडटा म्हणून हे डिले प्रोसेस करपा खातीर तांकां 12 नोव्हेंबराक परत ते आतां हो केन्नाच इतिहासान जावना परत ते लिगल ओपिनियन आमचे टेक्निकल ओपिनियन घेवपाक परत MPDAक धाडटा म्हणटा. सो हे खंयच्याच इतिहासान खंयच्याच हिस्ट्रीन जावना की एकदां टेक्निकल क्लियरन्स येयल्लें तेणी सांगलेलें ऑब्जर्वेशन दियाक ऑब्जेक्शन जावं कंडिशन्स फुलफील करात आनी तुमी तुमचे फायनल ऑथॉरिटी लायसन्सिंग ऑथॉरिटी पंचायत तुमी लायसन इश्यू करा. हे बायपास करून हे पंचायतीन 11 तारखेर तांकां लायसन दिलें 11 मार्चाक आनी आतां 12 नोव्हेंबराक जवळ जवळ आतां 9 म्हयन्यांनी ते परत टेक्निकल ओपिनियन म्हणटात विदावट रिजोल्युशन ते खंयच बरयलेलें ना. इट इज नेवर डिस्कस खंयच डिस्कस जावना पंचायतीन जावं तेजेर डिबेट जावना. आमकां तेणी सांगूना कितें तरी बरोवन हाडलां आनी तें बरयलां. सो हे हांव हेजो खर निशेध करता. जे पळय कितें जालां तें मनी पावर भुतानीचो भूत ह्या रुलींग पंचायतीचेर ह्या जुडासाचेर बसला आनी हे गांव काबार करतात. म्हाजो हो मॅसेज सगळ्या गोंयकारां पर्यंत वयचो हेच म्हाजो उद्देश आसा. आनीक हो भुतानी प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत ज्या दोंगराचेर येयला तो प्रोजेक्ट बंद जावचो होच उद्देश आसा. येता ते सुमारांत नोव्हेंबराचे 21 तारखेक बागुन सान फ्रांसीस शावेर हाचे रेलिकेचे एक्सपोजिशन ओल्ड गोवा हांगा सुरू जाता आनी हाच्या मदें बागुन सान फ्रांसीस शावेर हाचे जिवीत आनी दोन प्रचारपण हाचे बाबतींत एक खेरीत भाशेचें ऑपेरा परगोटणार गोंयच्या लोकांक पळोवपाक मेळटलें.
ह्या ऑपेराचो डिरेक्टर फादर सायमन डिकोन्या आमकां आनी म्हायती दिता. ऑपेरा बरयला फादर लुईस गोमेज हाणें. हाची येवजण म्हज्या मनान आयली आनीक कशें कितें करचें जावं सेटअप कितें कसो व्हडलो आसचो हें म्हज्या मनांत आसलें. आनी हें सांगून हांवें फादर लुईस गोमेजाक ही स्क्रिप्ट बरोवंक लायली. आनी फादर लुईस गोमेज ह्या बाबतीन बागयोंत फ्रांसिस्काच्या जिविताचेर ताणें जायती रिसर्च केल्या. कापिणकार हो बूक ताणें पुस्तक बागयोंत फ्रांसिस्काचेर बरयलां. उपरांत ह्या ऑपेराक हांवें संगीत नाद बसयलो, म्युजिकल अरेंजमेंट केलें आनीक उपरांत शिकयलें. ह्या ऑपेराची सगळी चडशी जबाबदारी जावं गायनाची जावं एक्टरांक हाडपाची जावं दुसऱ्यो ही जबाबदारी हांवें म्हज्या गुजार घेतल्यो. आमच्या बोर्देची जायतीं भाव भयणां ह्या ऑपेरांत वावुरलीं आनीक वेगवेगळ्या जाग्यांचेर प्रॅक्टीस करून हो ऑपेरा आयच्या दिसा एक सक्सेसफूल कसो एक यशवंत जावंक पावलो. ह्या ऑपेराचे सेट्स तयार केल्यात आमचे यादनीक भाव फादर जोवियल फेर्नांडीस आनी फादर डॅरल डायस. ह्या ऑपेराक डायरेक्शन दिलां आग्नेलो बोरियाणे. आनी ह्या ऑपेरांत साबार यादनीक भाव आसात. ह्याय यादनिकांचो म्हाका जायतो तेंको मेळ्ळा. आमचे गोंयचे व्हड व्हड म्युजिशियन्स आसात. आपलो वावर ताणें कुशीन दवरून ह्या ऑपेराक आमच्या गोंयच्या सायबाक एक खेरीत मान दिवंक तांणी येवजिलें. आनी ह्या आमच्या वावराक ह्या आमच्या कश्टांक आमकां फोड मेळ्ळलो पळोवन आमकां खरेंच खुशालकाय भोगता. सगळीं आपआपली भुमिका बरे भाशेन करतात हेंवूय पळोवन आमी खुशाल जाता. आनीक आमचे 9 शोज आनी आमचे 8 शोज उरल्यात म्हणटच आमकां खात्री आसा देवाच्या आदारान आनीक गोंयच्या सायबाच्या आशिर्वादान आमी ह्या गोंयच्या सायबाची परगोटणी आमी करूंक पावतले. ही भुमिका करूंक म्हाका इतलें सोंपें जालें ना, पूण हांव खूब खुशाल ही भुमिका म्हाका करूंक मेवली. कित्याक की असली सोंद म्हाका बरी फावो जाली देखून देवाक दिन वचता. तशेंच फादर सायमनाक ताणें पयलेंच म्हाका सांगलें तुका ही भुमिका करची पडटली आनी हांवें ती मानून घेतली. सान फ्रांसीस सावेराचें जिवीत आमी थोडक्यान जाणा. जायते ताचे वयर बरयलां, जायते वयर ताचे वयर नियाळ्ळां आनी ही भुमिका करूंक म्हाकाय जायतें वाचचें पडलें, जायतो नियाळ करचो पडलो. आनी हांवें 3 तरी पुस्तकां वाचल्यात, ते भायर कितलेच निबंद ताच्या जिविताचेर. तशेंच हांवें 2-3 फिल्मां पळयल्यात ताच्या जिविताचेर आदारलेलीं आनी सगळें म्हाका थोडेशें इन्स्पिरेशन मेळ्ळें. ताचें जिवीत कशें चलता मदीं करून पुस्तकांतल्यान म्हजें इमॅजिनेशन आनीक वाडलें आनी चडलें. इतलें सोंपें जावंक ना कित्याक ताचें जिवीत खूब लांब, खूब रूंद. म्हाका दुसऱ्यांचोय बरो आदार मेळ्ळा आनी ही भुमिका करता आसतना म्हाका डायरेक्टराचोय आदार मेळ्ळा, फादर सायमनाचोय आदार मेळ्ळा आनीक आमी मातशें तें जगांतलें बरें करूंक आमी प्रयत्न केला. जेजू परगटणार आनी सान फ्रांसीस शावेर ताच्या जिविताचो व्हडलो परगटणार हे आमकां भाग सान फ्रांसीस शावेराचे आमकां आमच्या गोंयांत तो पावलो आनी आमकां मेळ्ळें म्हूण. आनी हांव म्हाजें भाग सजमतां. म्हाका हे आमच्या येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक परगटणार ह्या ऑपेरेटाक खूब व्हडलो प्रोजेक्ट तो. तातूंत म्हाका सान फ्रांसीस शावेराची भुमिका करूंक म्हाका संद मेळ्ळी हेका सत्या भागदेवास. तो परगटणार आमी जेजूचे परगटणार जावचे, सान फ्रांसीस शावेरान दाखयल्या ती वाट आमी घेवची हीच म्हजी मागणी. खबर आतां UK लंडन हांगासून. हालींच्या दिसांनी हांगा रावतल्या गोंयकारांक आलिशीन दी मोर्जी हाचो नवो तियात्र तुजो गॉडफादर पळोवपाक एक बरी संदी मेवली. ह्या तियात्रांत फादर बॉल मॅक्स परेरा तसोच
मुख्य भूमिका करपी प्रदीप नायक आनी ते आमकां सांगतात. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. हांव फादर बॉलमॅक्स आनी प्रदीप नायक. आमी गोंयासान खरीत भाशेन येयल्या हिंगा लंडन तुजो गॉडफादर हो शो घेवन. आलेशिंद मोर्जी हाणें बरयल्लो आनीक UK गोवन इव्हेंट्स हांणी प्रोड्यूस केल्लो. आनीक कालच्या दिसाक स्विंडन हांगासर आमचो पयलो शो जालो ओपनिंग. आनीक खरेंच स्विंडनच्या सगळ्या गोंयकारांक आमचे दिनवास, कित्याक एकदम बरो रिस्पॉन्स तांणी आमकां दिलो. आनीक आख्ख्या तियात्राक एके भशेन न्हूच फकत एक ऑडियन्स जाल्ल्या भशेन पूण तियात्राचोच भाग जाल्ल्या भशेन ते सगळे मिसळ जाले. तुजो गॉडफादर एक वेगळेच तरेन आमी गोंयचें चित्र आमच्या गोंयकारां मुखार दवरपाक प्रयत्न केला. खरीत भशेन आमचे गोंयकार जेंकां गोंयचो खूब मोग आहा पूण गोंया ना, गोंयचे भायर आहा. आतां सद्याक आमी हिंगासर लंडन येयल्ले आसा आमच्या गोंयकारांक मेळपाक. हो एक सादोसो संदेश एक वेगळे तरेन तांचे मुखार पावोवपाक. हितून आमी सगळ्यांनी एक्टींग केलां. हांव बीन हातून एक्टींग कोत्ता, गितांय गायता. आनीक आमचे महान कलाकार आहात आमचे कोंकणी माचयेचे, तांचे बरोबर हे एक्टींग करपाक आनीक ह्या तियात्राचो भाग जावपाक म्हाकाय सोयीक मेळ्ळो. आमचे गोंयचे आमी 5 जाण येयल्ले आहा. आमचो रायटर आनी डायरेक्टर आलेशिंद मोर्जी, ताची पुतीन लॉना, तशेंच प्रदीप नायक, आमचो कॉमेडियन आंबे आनी हांव. उरलेले आमचे सगळे एक्टर गोंयकार हिंगा लंडन शारान आसात. तियात्रिस्ट, महान तियात्रिस्ट आसात. आनीक ह्या तियात्रिस्टां बरोबर तशेंच अपकमींग जो टॅलंट आहा आमच्या UKन, आमचो कोंकणी माचयेचो जो टॅलंट आहा तांकांय सांगाताक घेवन आमी हो तियात्र तुजो गॉडफादर माचयेर हाडपाक प्रयत्न केला. फुडें प्रदीप सांग. खरेंच चडांत चड उमेद आनी खोस भोगता सांगोंक स्विंडनच्या आमच्या तियात्र मोग्यांनी आमकां बरोच तेंको दिलो. एक्स्ट्रा चेअर हाडल्यो, त्योय घातल्यो, त्योय बोल्ल्यो. त्या पासत आमी तुमच्या मना काळजांतल्यान उपकारी. आनीक सांगोंक चड उमेद जाता की फादरान सांगला ते भाशेन हो आत्वेच तरेन वेगळेच तरेन विणलेलो हो तियात्र आलेशिंदे मोर्जी हाच्या बरपावडींतल्यान जाला आनी गोवन इव्हेंट्स लिमिटेड आनी हो प्रदर्शीत केला. आनी हाचे शो आतां लंडन शारान आनीक 3 शो आसले खरें म्हटल्यार साउथ हॉल आनी वेम्बली. आनीक पूण तुमचो वेल एक रिस्पॉन्स पळोवन आनीक एक शो साउथ हॉल जाता. वेम्बली फाल्यां शो आसा न्ही फादर? हय, सांजेर 6 वाजता वेम्बली शो जातलो. आनीक 16 साउथ हॉल 2 शो जातले. एक 2 वाजता आनी दुसरो शो 6:30 वाजता. तशेंच तुमचो ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स पळोवन आनीक एक शो घातलेलो आसा आयतारा दिसाक सोनवारा सांजेर 4:30 वाजता. तेन्ना तुमी जो तेंको गोंय आमचे मायभाशेक दिल्यात, गोंय आवय भाशेक दिल्यात, तेच भाशेन तुमी आमचे जे पारंपारीक एक दायज आसा तियात्राचें दायज जे फकत गोंयान आसा, आख्या संवसाराक खंय मेवचें ना, तें दायज घेवन आमी मुखार वेतात आनी तें मुखार व्हरपाक तुमचो सदांच आदार आसता. होच तेंको, होच आदार तुमी आमच्या ह्या तियात्राक दिवचो आनी मुजरत तुमी तुमच्या इश्टा सांगाताक, सोयऱ्यां सांगाताक मुजरत ह्या तियात्राचे 4य शो पळोवंक येवची. तुमच्या इश्टा मित्रांकूय तुमी सांगचें पळोवंक तुजो गॉडफादर. आनी आतां गोंयचे पयली एक खुशालकायेची खबर हांगा सिडनी ऑस्ट्रेलियासून. स्पायसीस 29 गोवन इंडियन रेस्टॉरंट हाका बेस्ट इंडियन रेस्टॉरंट एक्सलन्स 2024 दुसरो इनाम फावो जालो. हो इनाम रेस्टॉरंट आनी केटरिंग असोसिएशन ऑफ ऑस्ट्रेलिया हाणें मेलबर्न हांगा नेल्सन फर्नांडीस हाका फावो केलो. आदी स्पायसीस 29 हाका बेस्ट इंडियन रेस्टॉरंट फॉर न्यू साउथ वेल्स फावो जाल्लो. म्हजें नांव नेल्सन फर्नांडीस आनी हांव गोंया गांवांत मडगांवचो. फाटलीं 7 वर्सां हांव ऑस्ट्रेलियांत म्हजें ओन स्पायसीस 29 गोवन इंडियन रेस्टॉरंट म्हणून चलयत आसा. फाटलीं 6 वर्सां आमकां साबार अवॉर्ड मेळ्ळ्यात. हे फावट विथ ग्रेट प्रायड एंड ऑनर आय वूड लायक टू अनाउन्स that Spices 29 Goan Indian Restaurant has been awarded as the 2nd best Indian restaurant in the whole of Australia by the Restaurant and Catering Association of Australia. It is an honor for us
to come amongst all those thousands of Indian restaurants to get the second place in this country. ये मोजेच yes no, पण मोजी team, my entire team is behind this. All we have done till today is because of the hard work of me, my family, and of course my entire team. I would like to thank everyone, including my managers, my chefs, my wait staff, my kitchen staff, as well as my delivery drivers. आख्या संवसाराक आमचे गोंयचे भाव भयणी पोसलेली आसात. जायते जाण आपले बिझनेस करतात, जायते जाण आपले काम करतात, दुसऱ्या कडेन काम करतात. पण just an advice from me that if I can be successful and if I can do it, that means everybody can do it. You just need a motive and a will. If you have the will, you'll be successful in doing it, whatever you want to do. म्हजे मागणे आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक जी आयज काल आख्या संवसाराक आपले काम करतात, आपले पोट भरतात तांकां. If you work hard, you will be successful. If you have an aim, you will get there. So I would say all the best to you all, and my prayers with everyone that as I am successful, I want every Goan to be successful. तर ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूं दी.